आमचो मुख्यमंत्री सदांच आदर्श शाळा विशीं उलयता. हालींच आयिल्लो लोकसभेचो सभापती ओम बिर्लाय गोंयांत येवन आदर्श शाळेचेर उलयलो. पूण अशे एक शाळेचो सोद लागला जंय भुरगीं वर्गांत हजर पूण बाई गैरहजर. पालकांकय नेमको वेळ खबर ना. हय, नंबर वन गोंयांतच आसा ही शाळा, खोतिगांव कुसकेची सरकारी मुळावी शाळा. पळयात, देविदास गांवकारान सोदून काडिल्ली शाळा, तिका आदर्श म्हणप काय कितें तें मात तुमीच थारायात. पूण आमच्या गोंयांतल्या ग्रामीण भागांत जर पळयलें जाल्यार शिक्षणाचो पूर्णपणे घो जाल्लो आसा. खोतिगांव पंचायत वाठारांतल्या कुसके ह्या गांवांत जी टिचर येताली ती टिचर खंय सदांच लेट येताली आनी हें स्कूल खंय 8:30 सुरवात जाताली अशी आमकां पेरंट्सा कडल्यान म्हायती मेळ्ळी. ह्या विशयाची आमी शहानिशा करपा खातीर आयज सकाळीं सुमार 7:45 शाळे कडेन गेलो जाल्यार त्या वेळाचेर कोणूच नाशिल्ले. जशें जशें हळू हळू टायम वयता तसो तसो जवळ जवळ 8:15 नंतर ह्या शाळेक टिचर पावली. आनी सगळ्यांत मोठी खंताची गजाल म्हळ्यार जेन्ना आमी पेरंट्सांक विचारलें की तुमचो टायम असोच गा म्हणून हय म्हूण सांगलें, पूण एग्जॅक्ट स्कूल कितल्यांक स्टार्ट जाता हें जेन्ना विचारलें तेंच्यांनी सगळ्यांनी सांगलें आमकां की आमकां स्कूल कितल्यांक स्टार्ट जाता तें आमकां खबर ना, टायमिंगूच खबर ना. ह्या विशयाचेर जेन्ना हांव स्पेशली काणकोणांतल्या ADI ऑफिसराक येवन मेळ्ळो त्या वेळार ताणें सांगलें की खंयचो टिचर आसूं तो त्या शाळे कडेन 7:45 पावपाक जाय आनी 7:45 ते टील जवळ जवळ 1:35 स्कूल सुट्टा व इतल्या टायमा भितर टिचर ही स्कुलां आसूंक जाय अशें तांच्यांनी सांगलें. जाल्यार हांगासर खोतिगांवांतल्या ग्रामीण भागांनी जे अशा तरेन टिचर लेट येता सुशेगाद येता हाका लागून गांवचें नांव पिड्यार जाता तें जातात. उलट ताच्या बरोबर त्या सराउंडींग कॅम्पसां आशिल्ल्या टिचराचें नांवूय आतां बदनाम जावपाक लागलां. पळयात हो स्पेशल गोवा 365 रिपोर्ट. स्कुलाचें घडयाळ 8:05. कांय भुरगीं पावल्या, कांय भुरगीं पावच ना. टिचर तर पावलीच ना. पूण तुका टायम खबर ना शाळेक टायम कितलो खबर आसा तुका, कितल्यां स्कूल स्टार्ट ते? म्हाका खबर ना. इतल्यान टिचर कितल्यां पावता हांगा अंदाज रे? 7:20. ओके, स्कुलाचो टायम कितलो खबर आसा तुका? कितल्या स्कूल स्टार्ट जावपा तें खबर ना. आतां सद्या टायम कितलो घडयाळाक? 8:04. टिचर पावले हांगा? आत्तां आयला म्हणजे 8:02 पावला. स्कुलाचो टायम कितलो तो खबर आसा तुका? कितलो तो खबर आसा तुकाय खबर ना? लेट येता म्हणून म्हाकाय खबर नाशिल्ली, पूण आतां कळ्ळें म्हाका एग्जॅक्ट कितें लेट येता म्हणून. पूण आतां हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक पडटलें न्ही. आतां कितें जालां, लोक सगळे म्हणटा की खोतिगांवां टिचर सुशेगात म्हणटा, कोण म्हणटा कुसक्यां रेपाट पडले अशें म्हणटा. म्हणजे गांवची लज गेल्ल्या सारकें जाता. तुका हें कितें दिसता, योग्य दिसता हें? योग्य कशें दिसतालें आमकां? आमचें पयलें नांव आमच्या कुसकेकारांचें वतलें, कुसकेकारां विचारतले लोक आतां हांव जावं आनी खंय तरी बॉ मारता जाल्यार आमकां विचारतले न्ही पयलीं बाबा तुमगे कुसक्यां कितें काय म्हणून. तें आमी एक्शन घेवपाक जाय, ना जाल्यार ADI जावं आनी कोण हेजे गोवर्मेंटाचे कोण तरी आसा ते म्हयन्या 1-2 विजीट तरी टायम टू टायम दिवपाक जाय, जाल्यार सारकें जातलें तें, ना जाल्यार सुदारपा ना. हो विशयाचे फुडें तुमी PTA कडेन उलयतले? PTA कडेन उलयतलेच अवश्य. तूं हांगासरले पेरंट्स न्ही? तुगे नांव कितें? अनिता. टायम कितलो घडयाळाक? टिचर पावला तुगेली? आनी एक टिचर आयला ती मेन टिचर? कितल्या पावता स्कूल? कितल्या स्टार्ट जाता तुका खबर आहा? 8:30 गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी निखील जल्मी.